Herald TV News Bulletin with me, Shalene. Panjim Police Station and Fire Station both received calls that a person had jumped off the Mandurah Bridge and into the Mandurah River early Thursday morning. The calls were received around 5:49 a.m. The fire services immediately rushed the spot and conducted a search operation. However, even after a 3-hour search, no person or body was found. Further investigation is on. Panjim Police Station and Fire Station both received calls that a person had jumped off the Mandurah Bridge. The fire services immediately rushed to the spot and conducted a search operation. Prasad Polji for Herald TV. Chief Minister Pramod Sawant stated that teachers must be 100% dedicated and use innovation and research. He stated that education must be skill-based and that courses must have upward mobility. Rather than focusing on 100% results, the CM said that skill education should also be imparted to academically weaker students. He added that he is monitoring the implementation of National Education Policy 2020 with the Department of Education since its inception, which policy aims at imparting quality education. Sawant was speaking at a state-level conference for school heads. Chief Minister Pramod Sawant stated that teachers must be 100% dedicated and use innovation and research. Education must be skill-based and that courses must have upward mobility, said Sawant. या दिसाक नेपाळचो रिजल्ट नेपाळचो जेन्ना इवॅल्युएशन जालें आनी फर्स्ट टायम when it is highlighted on the paper we are less than average national average in maths and science. we are much better in English in language but we are less in maths science. टिका कोणाचेर जाली? टिका कोणाचेर जाली? कोणाचेर जाली? सांगात. टिका कोणाचेर जाली? सरकाराचेर जाली, म्हजेर जाली, एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हजेर जाली. हांव शिकोवंक वयता भुरग्यांक, हांव स्कुलांनी वयता भुरग्यांच्या, हांव भुरग्यांचो स्टडी घेता, कोण शिकयता? यू कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट एंड आवर स्टेट्स कितें कमी आसा? वॉट इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी आसा, सॅलरी कमी आसा, आमी कितें दिवपाक कमी केला? एवरीथिंग वी हॅव गिवन. मागीर कित्याक लेस दॅन एवरेज? पण णवेक फेल जावन ते घरा गेले मरे, तांचे कोण विचारतलो? तांच्या पेरंट्स तेंचे कितें? णवेक बरेच जाणांक आमी ड्रॉप आवट करून दवरलेले कारण धावेचो रिजल्ट म्हाजो 100% लागपाक जाय म्हणून. मागीर ते ड्रॉप आवट करून दिले, ते घरा गेले, तेंचे कितें? तांकां स्कील कोण करतलो? तो ह्युमन रिसोर्स कसो तयार जातलो? आमकां फक्त चिंता आशिल्ली म्हाजो रिजल्ट 100% येतलो काय ना ह्या गोष्टीची. आमी फक्त 100% रिजल्टा खातीर काम करता काय कितें? आमकां टिचर म्हणटा आपलो 100% डेडिकेटेड टू दॅट पोस्ट. 100% जेन्ना घालतले आमी तेन्नाच आमी स्टुडंट्सां पर्यंत 100% आमी दिवपाक शकतले. आनी वेन यू पीपल वील गिव देन ओनली युअर सबऑर्डिनेट स्टाफ वील गिव, अदरवायज नॉट. हांवें खुबशीं स्कुलां पळयल्या जी बंद जाली, एडेड स्कुलां खुबशीं बंद जाली, गव्हर्मेंटाची थोडीशी बंद जाली, कारणां वेगवेगळी आसतली. म्हाका आत्तां जे म्हणटात म्हाका गव्हर्मेंट स्कुलां म्हाका बंद करपाची इच्छा ना. बरेच जाण सांगतात मराठी प्रायमरी शाळा 240 बंद करपाक लागल्या. म्हाका चिंता त्या भुरग्यांची आसा, म्हाका त्या चिंता त्या शाळेच्या बिल्डिंगाची ना. अजुनूय आमी ती शाळा सक्सेसफुली चलोवपा खातीर तयार आसा. बट जेन्ना एका फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड फोर्थ 4 स्टँडर्डाचे भुरगे एकाच क्लासान बसतना एकूच टिचर आसा, ती कितली जस्टीस दिवपाक शकतली? म्हाका ताजी चिंता आसा. म्हणून आमी मर्जर म्हटला. वी आर नॉट क्लोजिंग दॅट बट वील टेक दॅम इन टू द कॉन्फिडन्स. आमी त्या टिचरांक आनी पेरंट्सांक कॉन्फिडन्सान घेतले
ताज्या उपरांतूच ताजो मर्ज करपाचो काय कितें ताजो विचार करतले. कारण बऱ्याच जाणांनी म्हाजेर टिका केली की आमी प्रायमरी शाळा बंद करपाक म्हटल्यार आमकां बंद करपाच्यो ना. वयल्यान जाल्यार म्हणटा आमी की त्यो बंद करपा खातीर बऱ्याच जाणांनी सायडीकूच आमच्या नवीन स्कुलां सुरू केल्या म्हणून आमच्यो स्कुलां बंद जाली. सरकारी शाळेंत म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा, म्हाज्यो शाळा त्यो सगळ्यो दवरपाची म्हाजी तयारी आसा. पण तितून जर 8 आनी 10 भुरगे असले आनी 8 आनी 10 भुरगे एकाच क्लासान बसून एक टिचर शिकयतली आसत जाल्यार ती कितें शिकयतली विचार करात. Bureau Report, Herald TV. The Damodar Bhajani Sapta Festival ended on Thursday afternoon. The festival ended after immersion of the Shrifal of previous year at Karevado by the members of the Narvikar family. The Sapta fair, however, will continue in the port town for a week. Damodar Bhajani Sapta Festival ended Thursday afternoon. The Shrifal of the previous year was immersed at Karevada by members of Narvikar family. आपल्याला दामोदरचे देव स्थापन केल्यापासून तेन्नापासून आमच्या घराण्याक आमचो मान दिलो आसा. सो तो मान हांव जवळ हांवूच नांव धरता जवळ संपत्तीचो जवळ 35 वर्सां जवळ जाली. गेल्या 2 वर्सान आमकां ह्या कोरोनाच्या काळा खातीर आमकां कांय हे समाप्तीचो प्रोग्राम आमकां करपाक मेळनाशिल्लो. ह्या वर्सा भक्त जाण अशे उत्साहान जे आयिल्ले आसा जे तांकां सगळ्यांक आतां उमेद जाली कित्याक 2 वर्सां कांय करपाक मेळनाशिल्लें समाप्ती. तशेंच आमी हो नाल्ल देवाचो नाल्ल हाडलो हो दर्यान सोडून आमी जी समाप्ती करतात तेच्या फाटल्यान गोपाळ काला जातलो आनी गोपाळ कालाच्या नंतर मागीर आरती देवळान जावन मागीर ही समाप्ती काबार. गोपाळ काळ खंय जातलो आतां ह्या फुडें भायर अशें आयकलां तुमी? ना कित्याक आतां इतले लोक आसा तेका देवळान आमी ते भितर सरूंक शकना आनी गर्दी खूब जाल्या त्या खातीर त्या देवाच्या भायरूच आमी गोपाळ काल करतले आनी तशीच मागीर भितर आरती करून ते काबार. वेळ येऊन गेलेलो आसा. काल आमचो सप्ताह जालो. दामू बाबाचो काल मोठ्या धडाक्यात सप्ताह जालो आणि आज त्याची समाप्ती आसा. काल 12:30 नाल दवरलो आणि आज 12:30 त्याची समाप्ती आसा. तो नाल श्रीफळ आम्ही ते पाणयान सोडून परत आम्ही गोपाळ गावाकडे नाचत येता. हांव गावाकडे इतकें मागता की गेल्या 25 वर्सां हे भुरगे 20-25 नाचताले ते आता 250, 300, 400 भुरगे नाचतात गोपाळ घाल्या. तांकां उमेद आसा. दामोबान तांकां आरोग्य, आयुष्य आणि बरी बुद्धी दिवची आणि हो सप्ताह आणि समाप्ती मोठ्या धडाक्यात करची अशी श्री दामोदर चरणी माझी प्रार्थना. जय दामोदर. Kiran Borkar for Herald TV. Goa has seen a rise in fatal road accidents this past year. Many people have lost their lives. What should be done to reduce road accidents in Goa? What is the main cause of road accidents? Should the traffic rules be made more stringent? What can the government do to prevent fatal accidents? How can people be responsible on the roads? Find out on this episode of Street Voices as to what people have to say. Goa has seen a rise in fatal road accidents this past year. What should be done to reduce road accidents in Goa? What is the main cause of road accidents? Listen to Street Voices. हे आतां पळय एक्सिडेंट जाता की हे थोडे ड्रायव्हर कितें करता रूल फॉलो करनासतना ड्रायव्हिंग करता. ज्या जाग्यार 30 स्पीड आसता त्या जाग्यार 60 स्पीडीन जाता. 60 थंय 120 चलयता. तेका लागून ड्रायव्हराचो सगळी हे आसता पळय दुसरे कडेन वयता आनी एक्सिडेंट जाता. सगळे प्रत्येकानी जर आपापले रूल फॉलो केले गव्हर्मेंटाचे जाल्यार एक्सिडेंट जावपाची शक्यता ना. थोडे सायड लायट मारिना, थोडे जाय तशी गाडी काड लेन मेंटेन करिना. दावे सायडीन वचूंक जाय जाल्यार ते रायटान रावता आनी दावे सायडीन अचानक काडटात. ताका लागून सगळे हे एक्सिडेंट जाता. तेन्ना प्रत्येकान आपली जबाबदारी मेंटेन करप आनी गव्हर्मेंटाक हेल्प करप. जरी तर एक्सिडेंट आख्ख्या गोंयांत जे जाता ते बंद जातले जाल्यार पयले सद्याक गव्हर्मेंटान हे आख्खे रस्ते आहा पळय ते सारके करूंक जाय. आनी दुसरें म्हणा जाल्यार स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन जे पळय रुल्स आहा ते स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आनी जे पळय कोण लायसन्स हे वायलेट आहा पळय तेंची लायसन्सां सस्पेंड जावपाक जाय. हें जाल्या बगर आनी हितून पॉलिटिकल इंटरफरन्स कोणाचें आसूंक बंद ना. आनी हें जाल्या बगर म्हाका दिसना ह्या गोंयांत की हे उणें जातलें. आतां इतले एक्सिडेंट जाता दिसाक दीस पळय कंटिन्यू 4-5 फाटल्या दिसांनी कंटिन्यू जाले आनी मेल्या जायते लोक. सो तुका कितें दिसता सरकारान कितें करूंक जाय अशें? हे कॉन्ट्रॅक्टर आसता पळय थिंगा कॉन्ट्रॅक्ट सारको दिवंक जाय.
ते कॉन्ट्रॅक्टर कोणाक आपण जे ओगीच्यांक दिता म्हणून अशें कांय रस्ते फोंडान पडटलेच न्हू, सगळे लोकूय फोंडान पडटले, कॉन्ट्रॅक्टर फोंडान पडलेले आसता ते लोकांकूय फोंडान घालता. ते आनी कितें करूंक जाय अशें दिसता तुका सरकारान? सद्या रस्ते तर सारके आहा जाल्यार फोंडान कोण पडना न्हू. सद्या कॉन्ट्रॅक्टर आहा ते कांय रस्ते करता आनी लोकांकूय फोंडान घालता. Sagun Gowde for Herald TV. Member of Parliament and former Goa Chief Minister Luizino Falero made an urgent plea in the Rajya Sabha for either enhancing the pension scheme of Goan seafarers or for launching a new scheme with a dignified pension for them. Seafarers reacted positively to this development, saying there was an urgent need to give pension to seafarers since the one-time settlement caused injustice to them. Watch. Luizino Falero bats for pension scheme for Goan seafarers in Rajya Sabha. Falero talked about the contribution of the seafarers to the economy. Seafarers said that one-time settlement instead of pension has caused injustice to them. I wish to inform that prior to the liberation of Goa, 1961, Goa's economy was a money order economy because virtually every Goan was working abroad. Every alternate house, there was a seafarer who was working abroad. And I'm very happy that the seafarers community in Goa has played a very immense contribution not only for the economy of Goa, but for the economy of the country. Because they used to remit foreign exchange, which are very precious for the country. During COVID-19, we are very proud that the Goan seafarers has played a yeoman service all over the world. They work hard. Today, what pains me, that even though every alternate house in Goa are seamen, their condition is very bad. Because overall economic meltdown, there is rampant unemployment, and there is hardly any system to give them pension. Today, we have to make sure that seafarers, not only in Goa but India in general, should get a better after retirement pension. What they are getting is by the government of the state, which is very small, has to be increased. But overall, as Indian seafarers, the government of India, the shipping industry, shipping ministry, plus the director of general of shipping, they need to find a better retirement plan. They need to work harder to find a safeguard the seafarers' rights. Today, when the seafarer is retired at the age of 60 or 55 or medically unfit or dies at sea, the whole family collapses. Today, their future needs to be secure. So I urge the government of India and to look into this as a very serious issue. तारोड्यांनी जायते कंट्रीब्युशन केलो हा गोंयचे तशेंच इंडियेचे इकॉनॉमी पासो आनी हांव मागोता हेजेर शिपिंग मिनिस्ट्री हाणें लक्ष घालपाक आनी हेच फुडें तारोड्यान जे रिटायर जाता तांकां एक बरें तांकां लायफ टायम तांकां पेन्शन मेळच म्हूण आनी तशेंच. Even as the fishing season has started, not many trawlers are venturing into the sea for various reasons. Is it for the fear of the Fisheries Department, which is doing the inspection? The Fisheries Department has launched a drive to check the trawlers for LED and bull trawling fishing gear. But both the trawler owners and the Fisheries Department is silent on the issue of inspection. The Director and Deputy Director of Fisheries were both out of station and unavailable for comments. Herald TV spent a day at the fishing jetty to observe the developments. The Fisheries Department checking is in full swing, but trawlers are not going out to sea. Both the trawler owners and the Fishery Department is silent on the inspections. Fishermen in general are ignorant of schemes and about subsidies. They are in urgent need of sheds for storing and mending their nets. So now we are standing outside the Fisheries Department and we came to
get the codes of the officials. However, we also try to get in touch with the Fisheries Minister who has given us a code. But today we came here at Panjim Fisheries Department here to get their intervention, what they have to say when it comes to the inspection that is going on, what they have to say when it comes to what is happening in the deep sea of bull trawling, LED fishing. However, the inspection is happening. In these visuals you can see today morning the cops and the officers had come to the Betim jetty to start the inspection, and here they were checking for LED fishing gadgets and also bull trawling. Also, when it comes to some boats that had the generators, even those were questioned. The entire story will tell you what are the issues that people are facing when it comes to fishing. 30 मनशां 10-10:30 पगार जेवण आमचे ते अर्धे पिता मरे कोडीसर कुत्तले मरे ऑटोमॅटिक आम्ही तेंचे आतां घाल्लेले तेव्हा आतां कोर्टान येयले म्हणटा ऑटोमॅटिक ते मातशें आतां थिंगा कंट्रोल काबार जाता. ओके पूण हांगासरल्यान आतां बोटी गेला तुमच्या भायर अजून ना न्हू गोंय वयतले पात्रांव हे व्हरोंक जाय हाड्यान बांदून फोन दवरपाक हे सगळे आयज कॉम्बॅक्स केले दुगो स्टार्ट घालपाक माना येवंक ना रे. एक्चुअली हो इश्यू तेणे वन सायडीड पळयला दुसरे सायडीक पळोवना. इनलिगल जायते आहा कराय तुमी न्हू. आतां समज एक आमचे गोंयचे बोटी 20 बोटी फिशींग कोत्ता. फिशींग बरें आहा थिंगा 500 बोटी येताय मालपेची आनी थोडी फिशींग कोत्ताय तांकां दवरपाक कितें ऑथॉरिटी आहा. नुस्तें काबार कोत्ता बांगडे काबार कोत्ता. भायले बोटी येतात. मोलपे सोडी आसा थिंगा तांकां दवरपाक जाय न्ही. कारवा सोडी ते आयलँड घालता आनी समजे बॉम्बे पावयता महाराष्ट्रान लीप एका शानू आले सगळ्या बांगडे येयले सुद्दां काय तुमकां दिश्टी बी वाडटा पूण तुमी कंप्लेंट बी कितें करता. कितें बोटी आयले बोटी हाडून दवरली आमी गव्हर्मेंटान बीजेपीन सोडली ते आनी ते एक कर्नाटकाचे आतां पोन्यो दवरलेले न्हू. बॅन पिरियडाक तेणे फिशींग केलें आनी तेणे नुस्तें मारलें. पोन्यो दवरून कितले रेजिस्टर केल्याय कितले दाखयल्याय कोणाक काय फकत बोटी दाखयता तांकां बोटीन ते व्हडली बोटी आहा दिश्टी पडटा ते बारीक बारीक तांकां खूब फायदो आहा. आतां जायते स्किमी गव्हर्मेंटान काडलेले आहा. ते स्किमी थोड्यांक बाड्यांक खबर ना फिशरमॅनाक खंयचे स्किमी येता वो कितें येता वो खंयची स्कीम आमकां फायद्याक पडटली ती गव्हर्मेंट काडटा. पूण आमकां ती स्किमी ती खबर ना. पूण आमकां ती स्कीम पळय गव्हर्मेंटान पळय काडटा ती काडल्या ती आमकां गव्हर्मेंट आमकां हेल्प करचो. उमकी स्कीम येयल्या आनी ते स्किमीचेर उमके तुमकां सबसिडी आहा सांगूंक जाय येवन तुमकां. आमकां गव्हर्मेंटान सांगूंक जाय उमके स्किमीचेर उमकी सबसिडी आहा. जावं जावाचेर जावांनी कसले आमी बिजनेस करता तेचेर रांपोणकार आमचे काणकोण टू तिराकोल हे बाडे वतान वता आमकां शेडी ना. हांव मागतां म्हाजी विनंती कोत्ता गव्हर्मेंटाक खंयच्या खंयच्या गांवांत पळय फिशरमॅन आहा कोस्टल एरियाक कारांजाले जावं कांसावले जावं खंयचे नेरूल जावं खंयचे कडेन हेका एक शेड घालून दिवची एज अ शेल्टर. Sagun Gowde and Prasad Polji for Herald TV. In the wake of several fatal accidents in the state, the Panjim Traffic Police began a drive against drunken driving, overspeeding and other traffic offences on Tuesday night. Altogether, 9 cases were booked for drunken driving after they failed the alcometer test. The traffic police will continue the drive in different places during the day and night to crack down on traffic violations. Stiff fines are being imposed and license will be suspended for 3 months. Panjim police began a drive against drunken driving, overspeeding and other offences Tuesday night. Altogether, 9 cases were booked for drunken driving in Panjim. The matter has to be settled in court and fines will be decided by the court. आमची स्टार्ट जाली ड्रायव्ह टील नाव आता 11:30 जायलेली 8 केसी आमचे बुक जाले. 8 केसी म्हणजे एक केसी म्हणजे केसी कितली फायन आसता. एक केसीक आतां फायनूय वाडयला 10,000 पासून कोर्टान फायन अप टू 10,000 पासून दिवंक जाता फायन आनी 6 months इम्प्रिजमेंट आसता 3 months सस्पेन्शन आसता लायसन्साचें. सो आतां तुमी जे फायन मारले ते तांकां थंय पे करचें पडना तांकां ना आमी कोर्टान धाडटा ती केस. कोर्ट टेक कॉग्निजन्स केला. कोर्टान वचून तेंच्यानी कोर्टान ती फायन कमी बी जाता काय ती भरची ना कोर्टाची डिस्कशन ते बट 10,000 पासून फायन वयता तो 10,000. आणि ही जी ड्रायव्ह केलो फक्त तुम्ही ड्रिंक करून ड्रायव्ह करता तेजेरूच जाय बाकीचे ज्यो केसी ना आतां पळयत जाल्यार तुमी आतां आमी नाकाबंदी केल्या ही सो इट इज बेजिकली कितें ड्रंकन ड्रायव्हिंगूच न्हू बाकीची दुसरी वायलेशन आमी ती चॅक करतात. फक्त ड्रिंक आणि ड्रिंक एंड ड्रायव्ह ते चालूच आसा. आमी अल्कोमिटराक प्रत्येक आमकां दिसलो एक सस्पिशन मेळ्ळें की हो आतां ड्रिंक एंड ड्रायव्हिंग करता म्हणून तेजे आमी अल्कोहोल रिडींग काडटात ब्रेथ एनालायझराचेर आनी बाकीची वायलेशन आमी चॅक करतात. ओके कितले दीस तुमी अशी चालू
आमी आतां कितें बेजिकली आमी हो ड्रायव्ह केला म्हणून कितें आमी लोकांक कितें भियोवंक सोदना. इट इज बेजिकली एक आपणाकूच हें आसूं जाय, आपूण रायड करता ड्रायव्ह करता. सो व्हेकल कंट्रोल तुकडे आसूंक जाय. व्हेकल शूड नॉट कंट्रोल यू. एक फावटी तूं ड्रिंक केलो ड्रायव्ह केलो जाल्यार तुका कितें यू गो आउट ऑफ कंट्रोल. तुजें कॉन्सन्ट्रेशन वचना आनी ताकाच लागून एक्सिडंट जाता. ड्रिंक एंड ड्रायव्ह पयलीं तांकां रायडींग मेळलो आमकां ड्रायव्हिंग मेळलो रायडींग मेळलो. आमी ती गाडी डिटेन करता त्या मनशाक ताब्यात घेता. सो तेजी कारवाई केली आमची पयली फॉर्मेलिटी केली म्हणून आमी ताका ती गाडी परती दिना. कित्याक ही तो ड्रंक एंड ड्रायव्हिंग म्हणून ऑलरेडी प्रूव जाल्लो आसता. सो आमी ताका दी जाल्यार वी आर गिविंग पर्पज डिफीट जाता. सो गाडी आमी ती डिटेन करता. तुम्ही जे सो आतां रिसंटली अमेंडमेंट केला त्या एमबी एक्टान आमी ती ऑथॉरिटीन ती 10,000 केला. आनी मदीं तशी ड्रायव्ह घेतली अशी तुमी एक आमकां दिसता आमची एकूच इंटेन्शन आहा की लोकांक सांगपाक तुमी ड्रिंक एंड ड्रायव्ह करनाका. इवन कोणूय आतां पिल्लो आसत जाल्यार तूं ड्रायव्ह करनाका तेजा. तुवें कोणाक आपोवंक जाता बरो कोण पिवन आसलो मनीस आसा ताका आपोवन हाडून यू कॅन आस्क हिम तूं आपणाक पावय म्हणून थंय. नाल्यार कोणाकय सांगत ती आपणाक व्हरून पावय. तुवें आतां हातीन गाडी घेत जाल्यार इट्स अ बीग रिस्क. तुमकां हें कमी जातलें आनी आमी मागता लोकां कडेन कमी करचें म्हणून. थँक्यू वेरी मच. आतां 2-3 गाडयो अश्यो आशिल्ल्यो ते भायले असल्यो दिल्लीचे असल्यो आनी खंयचे असल्यो तांकां तालो कशें कितें आसतलें. ना आतां कितें आहा हितून डिस्क्रिमिनेशन ना. सगळ्यांक चलन कितें इट इज बेस्ड ऑन द वायलेशन. आतां तो ड्रिंकींग ड्रायव्हिंग करता वा रायडींग करता ताका आमी सेम पद्दतीन हें करतलो. कित्याक एमबी एक्ट कितें सगळ्यांक लागता तो. पण बरोच खंय जर आहा जाल्यार ताका जर फाल्यां वचपाचो आहा जाल्यार तेणी कितें करप. आतां तुका फाल्यां बी वचपाचो आहा एक स्पेशल केस टू केस पळयत जाल्यार आमी कितें करतलो फाल्यां ताका कोर्टान प्रोड्यूस करतले. फाल्यां आमी रिक्वेस्ट करतली कोर्टाक की बाबा हो मनीस भायलो आतां फाल्यां वयपाचो आसा तो ताका लागून तेजे बेगीन आमी केस घेवचे म्हणून. शगुन गावडे for Herald TV. Anxious over the sudden intimation from the office of the Assistant Director of Education Inspector, parents of students studying at the government primary school in Priol on Tuesday strongly opposed the merger of 4 government primary schools located in Priol into a Keri-based school. Parents have threatened to boycott government primary schools if they are forced to send their children to the Keri-based primary school. Parents oppose the merger of 4 government primary schools in Priol into a Keri-based school. The Assistant Director of Education Inspector has proposed to merge the 4 government primary schools located in Priol. Parents have threatened to boycott the government primary schools if they are forced to send their children to the Keri-based primary school. The Assistant Director of Education Inspector's decision to merge 4 government primary schools located in Priol into the Keri-based schools will force parents to send their children to Saturday Keri, which is almost 3 to 5 kilometers away. Parents are just not ready to send their children there, said a parent. आम्ही आयज हो एक निर्णय घेतलेलो आसा. जेन्ना आमकां सरान ज्या प्राथमीक शाळेच्या सरान सांगलेलें आसा गुरुजीन सांगलेलें आसा की ह्यो ज्यो 5-6 शाळा आसा त्यो मर्ज जावपाच्यो आसा आनी त्यो सातोडे केरी हांगा जावपाच्यो आसा. हांव गव्हर्मेंटाक हांगा आमच्या पालकाच्या हितूंतल्यान सांगपाक सोदता की जी आमी सातोडे केरी म्हटल्यार ती जवळ जवळ हांगासरल्यान 5 किलोमिटर आसा आनी आमचो हो गांवकारी वाठार आसा. हांगा कुळागर आनी कुळागरांतल्यान आनी हितून पयस घरां आशिल्ल्या कारणान जे सरकारचें धोरण आसा तें मर्ज करपाचें इतलें पयस तें आमकां मान्य ना. आमकां ही जी शाळा आसा जी भाऊसाहेब बांदोडकरान जी शाळा आमकां गांवांक शाळा अशें म्हटलेलें आसा तें धोरण आमकां राबोवपाचें आसा आनी ही शाळा आमची रिनोवेट जे मनोहरभाई पर्रीकर CM आशिल्ले तेंच्यांनी रिनोवेशन सुद्दां ही शाळा आमची करून दिल्ली आसा आनी शाळा बरी आसा. आमकां शाळेचे गुरुजी जे आसा तेय बरे आसा. हांगा शिक्षणाचे कसलेच त्रुटी ना. आमचे भुरगे बरे शिकता. आमकां खंयच्या स्कुलांक घालपाची गरज ना. आमची ही शाळा आसा ती बरी आमकां गव्हर्मेंटान चलोवपाक दिवची. हांव पयलीं सरकाराचेर आरोप करता कारण सरकारान जेन्ना ह्यो पयलीं मूळ पासून शाळा गांवां स्थापन केल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी त्यो शाळेंत सगळे गांवचे लोक सगळे समूहाचे लोक ह्या शाळांनी शिक्षणाक भुरग्यांक घालताले आनी बरे रितीन शिक्षण घेवन भुरगे मोठे पोस्टार सुद्दां पावल्ले आसा आनी बरे सुशिक्षीत जाल्ले आसा. पण सरकारान एक धोकेबाज केली आसा. प्रत्येक सरकार जेन्ना सत्तेर येता ते वेळार जे प्रायवेट स्कुलांनी किंवा शाळांनी परमिशनां दिली ही पयली चूक आसा. कारण ज्या एरिया भितर जी शाळा एक नेमियर केल्ली त्या एरियेंतली भुरगीं त्या शाळेंत घालपाचो हो प्राधान्य नियम आशिल्लो तो तुमी त्या नियमाचेर कांयच दखल घेतली ना. आनी
जेन्ना ह्यो शाळा आसतना 500 मिटरां किंवा 200 मिटरां किंवा 1 किलोमिटरा भितर दुसरे नवीन शाळेक तुम्ही प्रायवेटांक परमिशन दिता, ही सरकाराची चूक आसा. ही तुम्ही पयलीं सुदाराक. आतां तुमकां जाय तशे तुम्ही नियम सुरू काडटा आनी खरे गांवच्या लोकांची वस्तुस्थिती किंवा त्यांचा जो सांस्कृतिक आनंद आसा किंवा शाळांचो प्रेमान आसा तो नष्ट करूंक सोदता तुम्ही. Sanjay Naik for Herald TV. Navily Villagers Union defeated Goa Sports Club 5-3 and moved into the semi-final of the 23rd All Goa Our Lady of Maces 8-a-side Inter-Village Tournament 2022, organised by Silney Sports Club and played at Our Lady of Hope Church Ground, Chinchini. In the very first minute, Clinton Yasso made it 1-0 with a simple tap-in and put Navily into the lead. Down by a goal, Goa started raiding Navily's defence, but Navily defenders were well organised. Goa was successful in breaking Navily's defence and levelled the score 1-1 through Brazil Kankonkar. Ronaldo Pereira dribbled past two defenders and placed the ball in the far corner to make it 2-1 at half-time. After the break, Navily increased the lead to 3-1 through Darren Bishop. Navily's Anil Silvoikar made it 4-1. Goa scored two quick goals. Wellington De Silva made it 5-3 for Navily Villagers Union. Inasia Narona for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.